नमस्कार मुगे गोंयकार म्हाका बाबड्यांदो देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक आनी तसोच देव बरी राती दिवं कोण रातचे पळयत ते थंय म्हजें सगळें काम काबार करून तुमच्या मुखार आयलां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांदो सगलीं आख्खो संवसारभर तुमचेर नदर घातले विणे म्हज्यान रावंक जायना जात सगळे तशेंच दुस्मान तशेंच बरे मनीस आमी संवसारान चुकी आदारतात पातकां आदारतात कारण आमी मनीस जनवरां न्हय मनीस आमी चुकी केले आमच्यो चुकी आमकां वळखोवपाक देवान आमकां देणें दिलां दूख तशेंच सूख वायट आनी बरें जावपाक जायतो तेंप लागता आनी वायट जावपाक एक मिनट लागना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनी आनी सदांच केन्नाच तुमकां कोणाचो राग आयलो कितें आसा तें फळाच्या तोंडार उलोवपा जाय काबार करूंक जाय तें मनान घेवन रावन फायदो ना तुमचो सुसेग पेडार विकून फायदो ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांदो म्हाका कोणाचो राग येयलो टाक्क उलयलो गेलो मना कितें आहा तितलें काळें तें आनी घेवन बसोना ती मागीर आनी कीड लागता पळयलां न्हू तुमी जायतीं घरां अशीं आसात घर मोडटा घर मोडोंक पावता तरी पूण सारकें करना मोण पड बुसां रावतात तें मोण पडचे आदीं थोडेशे दुडवांनी काम जाता तें मोडोन पडटूच मागीर लाखांनी करोडांनी लुकसाण जाता हें थोडेशें काम आहा तें जाणा सारकें करूंक जाय तशेंच म्हज्या मनान कोणाचो राग कितें आयलें टाक्क उलयलो गेलो घेवन रावना घेवन रावलो जाल्यार हांव दुयेंत पडटा आनी जायते जाणांक हांवें रस्त्यार हाडल्यात कारण तांकां बोट घालूंक दिल्या आख्खो हात घाताय हात घालून दिल्या आख्खी गोंड घाली म्हणटा आख्खी घरां घुसतात मागीर जायते त्रास पडटात हें सुटावे करपाक आनी हांव सदां म्हज्या मोगाच्या भाव भयणाच्या सांगाताक आसता पूण जायते फावट हांव दुसऱ्याक आदार करता आनी जेन्ना म्हाका कोणाचो आदार पडटा तेन्ना हे पळोवन भोंवतात सायडीन रावतात असले जायते मनीस आसात आयज हांव धाकटुली एक खबर सांगता म्हज्या मोगाचे भाव भयणांक दोळे उगडटे करात कान उगडटे करात आनी दुसऱ्या लागीं विचारिनाकात सारकें सिद्धीदार आयकात हांव कितें सांगता तें हांव सांगता ती खबर शाहू आल्मेदाची कारण राती हांव न्हिदलोली कडेन म्हाका न्हीद पडोंक ना आख्खी रात म्हज्या मनान हाता हें म्हज्या गोंयकार भाव भयणां मुखार हांव घालतलो म्हणून शाहू आल्मेदा एक बरो म्युजिशियन तो आतां कोयट आसा जायत जेन्ना आमी धाकटे आसले हांव जावूं ना त्या दिसा तो म्युजिशियन हांव जावूंक ना त्या दोना म्युजिशियन म्हाज्या पोटा मासा आसतना मागीर हांव वळखोंक लागलो आमगे थिंगाचो तो जायते कडेन वाजलें तेणें जावं इगोजांनी जावं कपेलांनी जावं फ्री बासूं अशें जायते केलें कोणाकूय कांतारां जाय ताका वयर काडपा म्युजीक बी करपा एक सेकंडा भितर तो वयर काडटा पूण आयज ताका बाबड्याक केल्ले त्या वर्सा तुमी पळयलां ताजे वयर कितें उलयन कितें बरोवन पोस्टींग घातलां तें पूण ताणें इतलो सपोर्ट केलो तो सदांकाल तुमच्या सांगाताक रावलो जावं तियात्रीस जावं कोणूय कोण्यानूच ताका सपोर्ट करूंक ना ताणें आपलो जीव वारयलो तुमच्या मोगाक कोंकणी मोगाक लागून एक बरो कोंकणी पालक सांबाळपी शाहू आल्मेदा ताजेर जायते जाण बेईमान जावन गेले पूण जेन्ना ताका तुमची गरज आसली तेन्ना तुमी कोण्यानूच ताका सपोर्ट करूंक ना कोण्यानूच सपोर्ट करूंक ना हांव तरी ताज्या सांगाताक चड ना पूण तुमी ताज्या सांगाताक आसलेली जावं कांतारां करपा जावं तियात्रांत जावं तुमकां गोंय आसा हूंय सांडली हांव तरी त्या तियात्रांत ताजे बरोबर ना पूण आयज हांव एक हांबो असो ताज्या सांगाताक उबो आसा तुमी करपाक जाय आसले तुमी उपकारी आसात ताका जेन्ना तुमकां गरज पडटा तेन्ना टाक्क तुमी फोन कोताय आपलीं कामां करूंक लायतात तेन्ना तुमकां मातकून लज दिसना कोणूच सांगतो ना आपणाक सपोर्ट कर म्हणून पूण तुमचो कायदो आसलो ताका आदार दिवपाचो अशें न्हय तशें न्हय म्हूण त्या मनशाक तुमी धुवपाचो पूण तुमी शाहूक
सपोर्ट करूंक ना. तुमकां गरज जाय तेन्ना तुमकां शाहू जावं आनी तुमकां गरज ना तेन्ना तोंड बंद करून ओगी रावतात. ताणें कितल्या जाणांक तियात्रिसांक गोंयांसा हें कुयट पळय नासलेल्यांक कुयट हाडले. जे तियात्र सोडून तांकां कोणूच तियात्रांक येयनासलो त्या मनशांक ताणें परत तियात्रांत हाडले आनी तांची उर्बा भायर काडून तांचे टॅलंट भायर काडून आयज ते तियात्रांत नाचतात. कोणूच तियात्रांक येयनासले. ताणें आपले कॅसेटीन पासून घातले आनी वयल्या एका आले पयर पॅम्पर घालून कॉमेडी करतात आनी ताका दुयतात. ताज्या घरांत जेवून खावून गेल्ले मनीस बेमान जाल्ले मनीस ताजे बायलेचे ऑडियो व्हायरल करतात. तुमी दुसऱ्याच्या घरांत गेले कोणाची खबर सांगली जाल्यार ती बायल जावं दादलो उलयतलोच, पूण तुमी उलयलां तें तुमी रिकॉर्ड करिना. ताणें कितें उलयलां तें रिकॉर्ड करतात. हें फकत हांगासरूच न्ही, गोंयां पासून जावं शेजारी सोयरी शेजाऱ्यांगेर वयता आपल्याचे सुनीचे खबरो सांगतात, जावं दुसऱ्याचे घरांचे खबर सांगतात, जावं कोणूय कुमारी घेवन वता कोण तेगे घोवपटी राहत ते सांगतात. मागीर तांच्या तोंडांतल्यान कितें तरी येता न्ही, पूण तुमी तांकां चाळून घालता तें रिकॉर्ड करिना. ती कितें उलयता तें रिकॉर्ड करतात, व्हायरल करतात. हे असले मनीस आसात आनी असले मनशांक केन्नाच पातपाचें न्ही, केन्नाच देरांत घेवपाचें न्ही. एक विस्वास म्हणलो आसता ताजे घरांत रावून जेवून खावून बदमास जावन ताजेर वीख वगली. पूण लोकांनी ताका सोडूंक ना. लोकांनी जायतो सपोर्ट केला. पूण हांव म्हणटा सपोर्ट करून फायदो ना. तुमी त्या मनशाक जबाब दिवचो जाय आसलो. ते आपले लिपयतात आनी दुसऱ्याचे भायर काडटात आनी असले मनीस म्हाका लायक जायना. हांव केन्नाच बेईमान जायना. ज्या मनशांक म्हाका आदार दिला त्या मनशा सांगाता सदांच हांव उबो रावतां. आज आनी मरो पर्यंत हांव फाटीं फुडें केन्नाच पळयना. म्हाकाय जायते जाण यूज करतात, पूण तसल्या मनशां बली हांव मेतेर जायना. कारण हांव जाणा कोण मनीस म्हज्या बराबर उबो रावतले त्याच मनशाक हांव सपोर्ट करतां. आनी काळजांतल्यान शाहू आल्मेदाक आनी तेजे बायलेक मान बागयता. हांवें तुमकां सांगलां, हांव आख्ख्या संवसाराक कोणूय जावं चॅलेंज करता शाहू आल्मेदा बायले बरी. कारण कित्याक तें टायर्ड म्हणो जायना, जार म्हणो जायना. हांवें खूद ताका पळयलां. तियात्र आसा त्या दिसा मायाचे 10 तारखेर सकाळ फुडें हांव ताका कितें आदार करतलो म्हणून तांगेर गेलो. सकाळीं ताणें सगल्यांक जावं तियात्रीस कोणूय येतात वयतात तांकां ब्रेकफास्टाचो तयारी केली ताणें एकल्यान. दुसरें सगलो आपलो तियात्राचो जावं कितें करपाक जाय तियात्रांत कितें सगळें ए टू झेड ताणें फॉलाचे पिरान सगळें सांबाळ केलो आनी राती तियात्र काबार जालो. 11-10 जातलेली घडये. येवन आमी तांगेर मातशें रावले. उलयतात म्हळ्यार खुंयच्यानूय ताणें जेवण बोफे अशी तयार केली. आतां तुमी म्हाका सांगा, जायतीं आमच्या गोंयांत तियात्रिसां आसात. ती तियात्राक गेली आनी तियात्र काबारातूच घरा येतात ती आनी रोखडी न्हिदतात, आड पडटात, टायर्ड जाता ती. पूण शाहू आल्मेदा ही बायल म्हाका खबर ना केसो ती केशकून इतू टायर्डूय जायना आनी ना म्हूण जेमूय येयना. तें बाबडें रावलें आमी थंयसर. म्हाका उलयता अशें करून विडियो बी करता म्हळ्यार 2-15 जालीं रातची. तरी पूण त्या जाग्यार मागीर त्यो सगल्यो जेवणाच्यो प्लेट्यो धुयन बुयन कोण कळे म्हळ्यार ताका 3:30 जाली आसतली. म्हळ्यार सल्यूट तुका, अप्रिशिएट करता रियली. आनी देवान तुका हें देणें दिलां. आनी सांगचें म्हणल्यार तुमी दोगांय रियली शाहू आल्मेदाची बायल पारव्यांची जोडी. तुमी देवाक आल्तारा मुखार भास दिलेली. दोगांक भुरगीं जालीं. आयज पर्यंत तुमी एक आंकवार मोगी कशी भोंवतात. काजारी बायल न्हू, एक मोगी लव बर्ड्स कशी भोंवतात तुमी. आनी सगलो लोक तुमकां पळयता. थोडे मनीस जेलस जाता. देवाचें हें देणें तुमकां. आनी सदांकाल देवान तुमचेर बेसांव घालून तुमकां सदांच
आशिर्वादान भरून सोयतान जायते येता तुमकां नाडूंक, तुमचो घोराबो पिसडूंक, कारण तुमचो घोराबो सुखी आसलेलो तांच्यान पडूंक जायना. ह्या सोयतानाक पयस करूं म्हणून देवा लागीं मागता. आनी आख्खो संवसारभर लोक म्हजी मोगाचीं भाव भयणां ताकाय मान बागयतात, कारण ह्या वर्साक ताचो शो जाला तो वर्ल्ड नंबर 1 देवान दिल्ल्या देण्या पासत. म्हणजे हे शाहू आल्मेदाची बायल शाहूक देवान हें देणी ही बरी बायल ताका फावो केल्या. आनी तेंच आयज ही आमचो पालक कोंकणी जावं तियात्रिसां हुंयसां हे कुयटाच्या शारांत हाडून सगल्या गोंयकारांक खुशाल दवरून बरी एक आमकां फुडाराक एको पालकाचो खांबो आमकां शाहू आल्मेदान उबो करून दवरला. आनी शाहू आल्मेदा भायर आनी कोणाच्यान हो पालक फुडें व्हरूंक जायना. शाहू आल्मेदा आपलो कितेंय शो कोत्ता तो काळजांतल्यान कोत्ता, दुडू करपाक करिना. दुडू करपाक गेल्यार ताज्यान जायते 10 केळी 5 केळी 7 केळी टिकेटी धरूंक जाताल्यो, पूण हो आपलो बोळसांतलो दुडू मोडून लॉस पासून जावन तो कोंकणी पालक सांबाळटा. न्हय त्या दोमणिका भाशेन दुडू करपाक आल्बेरी आपूण दितलो, अनाथ आश्रमांत दितलो म्हणून लोकांक फटोवन लोकांक तें 5 केळी टिकेटी घेवन डोनेशन घेवन करिना. भले ताका कोणूय सपोर्ट करता जायत, कोणूय स्पॉन्सर करता जायत, तें देवागे देणे आनी ते आपले खुशेन आपलो इश्ट म्हणून करता जायत, तें म्हाका पडोंक ना. पूण हें हांव काळजांतल्यान मान बागयता. आनी म्हजे लागीं घडलेलें जाल्यार हांवूय ताका सपोर्ट करपाचो, पूण म्हजे लागीं दुडवांनी ताका सपोर्ट करूंक जायना. पूण हे पयलीं हांव म्हजो ताज्या तियात्रान एक बारीकेली कॉमेडी जावं कांतार करून ताका म्हज्यान हो सपोर्ट करूंक म्हजे लागीं ही घोटाय आसा. आय लव यू काळजांतल्यान म्हजी मोगाची भयण क्लेमी आनी शाहू आल्मेदा. नांव चड येना म्हाका क्लेमी म्हणपाक, भयण म्हणूं येता, नांव तितूय येना, भयण म्हणपा येता. पूण भयण तुमगेली क्लेमी नांव घेवन येयना म्हाकोडे. सॉरी मागता तुकोडे दुऱ्या भोगसाणें. आनी तुमी म्हाका जायतो सांबाळताय रियली. हांवें म्हजें जिवीत जॅक बाबा कॉल करूं नाका प्लीज, जॅक बाब कॉल करूं नाका पांय पडटा. तुका बाबडे खबर नासतली हांव हेजें हांव रियली सॉरी आं. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका एक उर्बा येता, म्हाका कोणूच व्हिडियो कॉल लायता. तुमी घोडी म्हणटले तो व्हिडियो करूंक लायता, ताका बाबडे खबर पासून हांव लायव्ह येता आनी तेजी व्हिडियो करता पळय. पूण म्हाका एक उर्बा भोगता, एक बरो मनीस बरो वावर करता जाल्यार त्या मनशाक म्हाका सांगून व्हिडियो करपाक गरज ना. म्हज्या काळजांतल्यान म्हजो देव धाडटा तेन्नाच हांव व्हिडियो करता मोगाचे भाव भयणांदू. आनी तुमकां सगल्यांक शाहूक आदार करतल्यांक शो पळोवनारांक ताकाय देवान साबार देण्यांनी भरून आनी सदांकाळ तुमकां खुशाल दवरूं. हे परी आयज घोडी हांव आसत, घोडी फाल्यां मरत, मनशागे गॅरंटी ना. मनीस केदो आसता आनी केदो मरता तो. आतां उलयता असो वाटता टाटका मरशें कोता. तो म्हटलें अरे मी ना आपूण आतां चयलोलो केस मेलो आय कांट बिलीव आनी कितें कितें घालीं. पूण मनशागे टायम तो, मनशाय मरण सांगोन येना. कारण देवान जरी तर तुमकां सांगलोलें बाबा तूं अमक्या दिसा मरतलो जाल्यार तुमी मरण आपणाची आहा येत्या म्हयन्या कोण मरतलो 10 तारखेर हो म्हयनो तुमी सारको जियेवपा सोडटा आसलोले चिंतून देवा नाका. देवा जाय तूं मरपा 2 मिनटां देखून हांवें म्हळ्यार तूं खुशालकायेन जिवीत जाल्लोलें. खुशालकायेन देखून संवसारान बरें करपाक जाय, वायट करूंक जायना. देवान तुमगे जिवीत मरण बरयलोलें आहा. तूं घोड्या आनी एक वरान मरतलो, आनी एक 5 मिनटान मरतलो, पूण 5 मिनटे मरच्या आदीं तूं बरें उतर दी, बरें उलय. 10 वर्स तुवें बरें काम केलें आनी मरपा टायमार 1 मिनट कोणाकूय वायट उलयलें, 10 वर्सां बरो वावर
उदकांत गेलो तिगेलो 1 मिनूट येयलो ती आख्खें 10 वर्सां वावर तिगेलो कसल्या डब्या मालो आज मुगे मोगा भाव भयण आख्खो संवसार म्हाका कितें म्हणटाय कित्याक ती जाणाय म्हाका राग येयलो तोंडार उलयलो आनी हांव म्हजी वाटी येयले शिवाय केन्ना दुसऱ्या वाटी वचना ही मुगे मोगा भाव भयण उलयताय आनी तुमगे मागणें देवागे बेसांवांनी आनी मेली गेल्ली तुमगे कोणूय तेंगे आशिर्वादान ह्या संवसारान आसूं आनी कोणाचेंच काळीज दुखूय ना म्हाका जाय म्हजी मोगाचीं भाव भयणां सदांकाल खुशाल आसलीं देवान तुमचेर बेसांव घालूं आनी सदांकाल तुमकां खुशाल दवरूं तसोच एंटेनी काड्डो बाबा चिंगू म्हळ्यार सगलो वळखता म्हळ्यार एंटेनी काड्डो बाब मुगे मोगा भाव म्हणटा लंडन तोवूय जायतो म्हाका सपोर्ट करता जायत्या जाणांक ताणें कांतरां दिलीं थोड्यांनी कांतारां आपणा नांव घालून आपणा लिरिक्स घालून कांतारां केलीं आनी ताजेरूय बेमान जालें तो बाबडो इतलो तें सोरपाक दूद पिवयतालो ते सोरप ताका घांसमान गेलें आतां कित्याक तेंको कांतारां जायनाय एकूय कांतार जायना तेंकोडे वयल्या लोकांक सांगो भोंवताय ते आपण एंटेनी कांतार केन्ना गेलो ना म्हणून पूण आतां कित्याक कांतार जायनाय तुमी डायरेक्टर जाल्यार भरूय ना जाल्यार एंटेनी आसतना भरपूर कांतार केली कोण आजीचे केली कोण हेजे केली तेजे केली तेणी बाबड्यान कितू कांतार बरयली हाज्याकूय कांतार दिसली कोणा तेंगे युट्यूबार दूद आसता रे बेमान जायना काय केन्नाय म्हाका जाय जाणां दिलें ना म्हणा तो केजी ते कुडतोरी दुबय आसता तेणेय दिलें ह्या कुत्राचेर टाकाचे कांतार करून दिलें आपणागे हेजे कामार आसता ताकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तसोच आगूस रॉड्रिगीजानूय म्हजे कांतारां म्हणलीं म्हाका खबर पासून ना कांतार म्हणले उपरांत ताका वळखूंक लागलो काळजांतल्यान मानूं लागलो तशेंच कांतारूय बरोवन दिल्या रानू मंडलाचेर तेजेरूय कांतार केले अशें जायत जाय म्हगेले इश्ट गोड सारके पावरफूल भली हांव गरीब दुडू मातशें पगार मातशें थोडे आहा म्हाका पावना जाणो पावना आनी दुसरें म्हळ्यार म्हगे पयशे मातशे आडोन उरलोय मातशें तेका लागून हांव हाटसल्लो आहा केस हेका लागून तें सगलें आतां तार्यार पडपा आहा देखून मातशें हें जालो आहा ना तर हांवूय किंगूय पूण म्हाका पयशे नाय दुडू ना पगार ना तें ना मोकोडे मुगे मोगा भाव भयणां दिवपाक काळीज आहा मोग आहा बरें उतर आहा आनी तुमगे ब्लेसींग म्हाका दुडू गिरेस्त कांयच नाका हें तुमी म्हजेर मागणें कोत्तात म्हाका मानतात लायक कोत्तात म्हजे व्हिडियो शेअर कोत्तात कॉमेंटां कोत्तात म्हजो चॅनल तुमी सबस्क्रायब केला 2 दिसां भितर 16-17-18 कितें मुगे सबस्क्रायबर केले तुमी लोकांगे जायते पळयता पूण तुमी 2 दिसां भितर 20 कितें सबस्क्रायबर केले हें उपकार करूं म्हाका तुमचो आनी कांय नाका हो मोग तुमगेलो आनी सजमता मुगे मोगा भाव भयणांनी आनी कोणूय हांवें ती जाता तितले बेगीन म्हजो चॅनल सबस्क्रायब कोत्तेली म्हणून मुगेलें हांवें कांतार फकत 2 गायलें पुंडलीक गायनी तेजे दिसा तुमी मुखार म्हाका आदार कोत्तेली म्हणून हांव आशा पालकिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो आय लव यू तुमकां काळ जाल्ल्या तुमगे उपकार म्हज्यान केन्ना इसरोंक जायना सदांकाल मुगे मोगा भाव भयणां तुमी सांगाता आसतना हांव सगळो जियेता तो तुमची मोगा लागून जियेता आनी तुमची पासत जियेता ह्या संवसारांत तुमी जाणाय बायल भुरगीं म्हाका कोणूच ना कसलें टेन्शन ना कांय ना फकत तुमी म्हजी मोगाचीं भाव भयणां तुमच्या आशिर्वादान आनी तुमच्या मोगाक लागून हांव हांगासर लायव्हार येता संवसारान म्हाका कितें नाय दुडू गिरेस्तकाय गाडी बंगलो नाका त्यो म्हाका जेवण दिवचे न्हय दुडू गिरेस्त आसल्यार पासून म्हाका ते पयशे मोडून म्हाका जेवण घेवचें पडलें पूण म्हाका जेवण दुडू गिरेस्तकाय नाका तुमच्या मागण्यांनी हांव 15 दीस 20 दीस उपास आसल्यार तुमच्या मागण्यांनी म्हजें पोट भरता आनी तुमचे नदवी घालून म्हजें पोट भरता म्हाका लायव्हार कित्याक पडटा कारण एकल्याक फोन करून टायम मेळना तितलो कामारी आसता एशी तेशी आसता 1 वर 10 मिनटां उलयल्यार तो टायम पेडा आतां एकल्याक उलयन 10 मिनटां व्हिडियो कॉल आख्ख्या संवसार भर मुगे मोगा भाव भयणां म्हाका उलोवपाक पावता आख्खो संवसाराक व्हिडियो पावता आनी ही मॅसेज मागीर तुमी सगळे आनी शेअर कोत्ताय लायक कोत्ताय कोणाक ना तेंकाय पावता हेंची पुरो म्हाका म्हाका तुमगे दुडू गिरेस्तकाय कांयच नाका म्हाका फकत जाय तुमगे सावूज आनी भलायकी जाय तुमगे सावूज आनी भलायकी आसल्यार हांव खुशाल आय लव यू तुमकां प्रेज द लॉर्ड देवान सदांकाल तुमचे बेसांव घालूं आनी बेसांवान तुमकां भरूं आनी
जावं हॉस्पिटलांनी पिडीन ट्रासान पडलेलीं आसात म्हजेय भाशेन म्हाकाय खुशालकाय देवान दिल्या, म्हजे वयल्या तकले वयल्या पेज उणो केला, तसोच म्हजे मोगाचे भाव भयणांचे तकले वयलो पेज उणो करून शांतीकायेन तुमकां मोगान देवान घोराब्याचेर तुमच्या बेसांव घालूं आनी सैतानाक पयस करूं आनी पिडा दुयेंस हॉस्पिटलांनी आसात जायती त्रास भोगताय तांची वयली पिडा देवान पयस करून तुमकां सगल्यांक रोगताचो जेजून तेंबो उडून बरी करून सगल्यांक घरा हाडूं म्हणून मागता आनी रोजनार बाप आनी म्हगे मोगाचो जेजू दोयाळ काळजाचो सगली पिडा ही समेस्त लोकांचेर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांचेर आसात ती सदांच फुडें रावता ती पिडा आपणाचेर घेवन आमकां नवें जिवीत दिवपाक वावुरता. हीच पिडा हीच पातकां जेजू क्रिस्त आमची पातकां आपल्याचेर घेवन 3 किड्यांचें मरण छापकांचो मार खावन जेलींत रावन बुनकुणींत रावन ताणें आमकां सुटका दिली. पूण आमचोय कायदो आसा, एक 5 मिनटी आमी रोजनार बापा देवाक आमच्या मोगाळ दयाळ काळजाच्या जेजूक आमी एक 5 मिनट्यो दिसाक भेटोवपाची आमचोय कायदो आसा. थँक यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आर्गां तुका जेजू दिवपाक आमकां बळ शांतीकाय दी, कारण आमकां एक सेकंड एक मिनट देंवचार तायणीत घालता. बुरशे व्हिडियो पजडेपण झगडी झुजां वायट उलोवपाक हो देंवचार आमकां तायणीत घालता. अशें आमी एकदम दोयाळ काळजाचे पूण देंवचार आमकां झगड्यांत घालता, कारण आमकां देवाची वळख ना आनी देवाची शिक्षा ना आनी देवाचो मोग करपाक आमी फाटीं रावता. कारण देंवचाराक नाका, आमी देवाचो मोग केलोलो. देंवचाराक जाय आमी देंवचाराचो मोग केलोलो. देंवचाराक पयस कोत्तलो जाल्यार आत्यारांची गरज ना, फकत मागण्यांची गरज. तेन्ना तुमच्या गोराब्याचेर सूख शांतीकाय येता. बाबाडतान मागपाक जाय, काळीज उक्तें करून मागपाक जाय. मागणें कोत्ता तेन्ना कोणें उलो मारलो, कोणालो फोन येयलो, कोण रानीचें शिश्य जाता, कोण मास शीत जाता, कोण चेरी शिजताय तें पळोवप आनी तें करपा नसदी अत्तो नसदी. मागण्याक कोत्ता तेन्ना हें सगल्यो वस्तू तुमी बंद करपाक जाय, ना तर तुमचें सगलें जेवण थाऱ्यार घालून दार बंद करून खानांत कापूस घालून कोणें उलो मारलें आयको येनात ते परी तुमी मागणें करूंक जाय. तेन्नाच तुमचें मागणें देवाक पावता. ना वतपाड मागणें केलें, जेजूगो मागिलीं, हे सायडीन कोण उलो मारलो, राव येता तेच कोतालो, शीतशी जाता थिंगा मातशी उज पेटय, फोन येयलो पुतागे फोन येयला भायर सावन, तेका आनी मागीर टायम मेळपा ना, पयलीं पुतागे फोन घेता मागणें थिंगा उरलें. हेसो जावपा जायना. तिगे पूत संवसार सोणोस ना, हालीं कोतलो पर कोतलो केन्ना तरी कोतलो. देवाकूय टायम ना ते भाशेन. तूं मागी येतलीं येताय म्हळ्यार देव न्हिदोन आसना थिंगा. देवूय बिजी आसता. देवा आख्खे संवसार पडटा, तिगे पुता तरी फकत थिंग मातशें वगत एक वद्दरा पडटा. देवा टायम दियाय ना तर मागणें को नाकाय. ही परी मागणें कोत्ता जाल्यार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी. बाय शिता उज पे मातशी भितर घाली आनी उदक इतें सुबेज घाल, नाजाल्यार घडशी जायन वयतलें शिताचें आनी आमकां ताणें पडून कापून पडत. बाय कोणागे फोन तो चोय पुतागे आसतलो लंडन सान कुवेट सान येयलो आसतलो, त्याक बाबडे आनी मागीर फोन करूं मेळटा, मागीर कामार आसतलो. खंय पावलो तें इसरलो. पुतागे फोन येयलो तेशी ते शिताक घडशी जाता, हेसो जाता. ह्या मागण्या लागून हेसो मागण्या लागून देव तुमगे मागणी दिगो आयकना, देव दिगो पयस वयता. जायते गोराब्यान घडटा इसोले. कोण शेजार येताय आपणागे घरां आख्खो बरो चिकोल कुसोन किडी पडो घाणी माता तेंगे घरां भितर सरलो जाल्यार वीट येता, एक पांयो दिवंक घालून पांय चिक जाताय. पूण दुसऱ्यांगे घरां साणी मारून भोंवताय सारकी. आपणागे सगले सून एक घेवन भोंवताय, कोण टॅक घेवन भोंवताय, तेका सांगो भोंवनाय, पूण दुसऱ्यांगे येताय. हें सगलें बंद करय. कितें जाता मागीर तुमी परी उलयताय आनी मागीर तुमची मागीर दुस्मान काय जाता. तेदो म्हणटाय आवय त्या रुजालीन आनी तुजी खबर सांगता आमकां आवय आवय तेगे उतर आयकोन सारको शी
तिगे पुता सारकी घाणी केली तेणी. तिगे पूत लंडन आहा कुमारी घेवन भोंवता बायले पयशे दिवून जाणा हिंगा कोत्ते भाशेन ती आपण दोळ्यान चोयन लंडन सायली दिसता तेन केन्ना प्लेना टॉयलेटूच येयलो ना आनी लंडन केश पावतली दुसऱ्यांची खबरू थिंग आनी कोण सांगता आवय तिगे बायल आनी कोणा गोंयां घेवन भोंवता मरे तूं कितल्याच्या हिंगा वच रे गोंयांत कोण एको मिरवता तेको मिरवता हेजे बार भोंवता तुमी हांय लंडन तुमी गोंय केन्ना पावली तेका चोवपाक लोकांची खबरो घरा बेश करून पाड जाताय घरा बे निसणटन जाता अशें करून देवान दोळे तुका दिले कान तुका दिले तोंड दिलां जीब दिल्या नाक दिलां बरी वस्तूचो वास घेवच्या बरे जेवणाचो टेस्ट करपाक देवाको मागपाक बरी उतर दिवपाक कान दिले आयकोपाक जाल्यार तुमी दुसऱ्यागे काना उजार कोताय दुसरो कितें हात तो टेस्ट आवय बरो लागलो म्हळ्यार आवय बरें जालें तेगे जेवण तुवें कांय खायलो ना तें जेवण बरें जालें ना तें जेवण बरें कांय जालो ना टेस्ट ना मीठ सुबेज पडा विनाग्र सुबेज पळया उयण्या लागता पूण तूं म्हणटा आवय बरें जालें तें जेयलोलो ना तो आपण रांदिलो म्हूण आपण जेवण बरें जालो म्हणटलोय तूं जेय आनी चोय तेगे जेवण जीब तुका दिल्या उलोवपा मागपा तुजी पासत तूं माग देवा कडेन घरां न्हिदताय आवय बाय म्हाका मिसा विचार जायना म्हजी पासत म्हाज्या देवाको माग म्हजी पासत मागणी करा रिती रावयत जा पूण शेजऱ्यांगी खबरां वयच्या कुचू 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 खबर उलोवपा तुमकां बेणां दुखना हाटीं दुखना कुटां दुखना पूण देवागे घरां वयच्या तुमची कुटां बेणां येता देवागे कुमिन्याव गार हाडटाय तुमी पाद्री मोटरसायकलीचे गार हाड मीस आयकनासतना डायरेक्ट कुमिन्याव घेताय तुज्यान मारुती कोण कितें कोण वचोन मिसा विचार जायना इलेक्शना टायमार दूड मेळटाय त्या दोणाक गाडी कोण घराक येताय तितलो गाडयां बसून तुमी इलेक्शना वोट करूं वयताय व्हीलचॅराची देखून आसल्या पूण देवागे घरां वयच्या तुमचे कडेन गाडी बसयली जाल्यार तुमकां वयच्या जायना कुटां दुखता बेंडान दुखता हाटीन दुखता पाद्री फोन करून घराको कुमन्या हाडून लायताय पाद्री येताय कुमन्यांक घेवन कितें sonसाव लायताय तुमकां घरा कडेन कुमिन्याव sonसाव एक लायताय तें बरें आहा कुमिन्यावूय पाद्रीन घरा हाडपाचो म्हणजे देवान तुका घराको मेळों येवपाचें तुका गरजू ना देवाची देवा गरज आहा देवा घराको हाडप तो पाद्री घरान कुमन्यान तें तुमच्या जिवा लागता केन्ना लागपा ना पाद्री पळय घरान पळय तुमकां कुमन्यान तें केन्ना लागपा ना आनी केन्ना सॅटिस्फाय मेळपा ना इलेक्शना जेन्ना तुमी गाडयेन बसून पॅरलायज जाला पासून वचून वोट पळय कोताय ह्या चोरां मंत्र्यां निवडायन हाडपाक तशेंच देवागे घरां गेल्यार तुमकां सॅटिस्फॅक्शन आनी देवागे ब्लेसींग मेळटा जायते जाणां चोयल्याय आमगे आड्यारी सायबिणी एक लिस्ट आसता सायबिणी भायर काडटा ह्या घरां सावन स्टार्ट त्या घरां त्या लायनीन ते कोणाय बड्डे आसता कोणाय काजरावर वस आसता सायबिणी तेंगी आहा तूं म्हणटा आपणा दी आपणागे आज काजरावर वसा बड्डे आहा भुरग्यागे बड्डे आहा मागीर सायबिणी लागून झगडी जाता तो म्हणटा आपूण दिना तो दिना आपणागे येयलो आपूण कोता तूं खाली कर ना मिगे चेवड्यागे बड्डे आहा म्हणजे काजरा वर्सा म्हणजे तूं कितें काजरा वर्सा बड्डे लागो ते सायबिणी हाडटा नाजाल्यार तुका सायबीण नाकाय तुका जाय जाल्यार स्पेशल इगोजी वो कपलां स्पेशल सायबीण मेळटा पयशे हारी करेत ते सायबीण हाड थोडी कितें कोताय शेजऱ्यांक उलयना जाल्यार दुसरे शेजऱ्या सांगताय बाये तेंगे तूं सायबिणी जाल्यार हाली आमी घे हांगा सांगा मागीर ती काटाय ती वयताय सायबिणी काबार रे बाये आज तुम सायबिणी येयल्या तेशी हाल तेंगे या रुजालना गेरया तें येयलो ना आज आदी घरान भोंवन सांगताली म्हणजे सायबीण हाडी ती टायम पास एक कायदे आसा वर्सां आसा तुमी हाडया ती सायबीण तिका घराब्याची बेसांग जाता आनी दुसऱ्या सायबीण हाडली देखून जाल्यार सायबीण ओत दाटेसा त्या शेजऱ्या हाडूंक लायता तेज जातींतल्यान दुस्माना हातींतल्यान तुमी सायबीण घेयनाय कारण सायबीण घेता आसतना दुस्मानाक घेया आतां तुमकां हाडटले ती सायबीण आनी फायदो केसो जालो सायबीण हाडप कित्याक गांवचो एकवट करपाक गांवां सूख शांतीकाय हाडपाक टायम पासा लोकां दाखोवपा शेव मारपा हाडप न्ही थोडी आटाय दुर्गा वयली आसा सायबीण दिताय रस्ते बंद केल्याय म्हूण तेश पयस पोणा हाडूंक
थोडे चणे लाडू दिताय सुकलोले आनी थोडी काटे आगुय भियेरां सायबीण काबार भियेरां व्हडलो व्हडलो सोरो बरो पुलाव मटन जेवण काटाय आहा वय हेगे सायबिणी सारकें चड वालोरां कितें जेवण रे सारकें हेंगे ते सुकला चणे अशें आनी 2 बिस्कीट अशें दिले आरे सायबिणी एक चणो एक लाडू आनी कितें दिलें देखून जाल्यार तो प्रसाद वयता एक प्रसाद तो देवा गेलें जेवण तें लोकां दाखोवपा येसली हुंगसां मागूं नाका येसो जेवणाक ना एक दीस लोकां जेवण घाता तो स्वतां घातलो हांव जाणा तूं घोट्ट मुकोता पूण लोकां दाखोवपाक नाका बर हुगेट लायले बर गण लायले जायना सायबिणी मळवली गांवां हाडप गांवचो एकवट सूख शांतीकाय खुशालकाय वाडोवपाक सायबिणींक एक दुस्मानकाय करप न्ही व्हडली मागणी केलें 10 मिस्तेर केलें आनी सगलें केलें आनी सगलें सांतां मोगतां सगल्या नांवन घेयलीं पावना तूं सांतां मागणी कर कोणाकू मागणी कर फायनली तें देवाकू पावता मागणी देवाकू पावता कारण हे सांत बांत मुटाय ते तुजे आनी मुजे भाशे मुनीसूय ते देवा गेले मुन्यारी देवा गेले शीस तेको मागीर जाल्यार तें देवाको पावता डायरेक्ट कारण ते बरें कर्तव्य करून बरो संवसार मुखार हाडला हांव कोण पाद्री देव मुगे आयको तुम कोण कित्या तुमगे टायमपेड आयकोताय हांव एक सैतान मरे उगोतले कोणा गाळी मारता कोणाचेर कितें उलयता पूण जेन्ना देवागे आत्मो देवागे स्पिरीट मुजी येता तेन्ना उलयता